मनोहर बाब, तुम्ही झेडपी इलेक्शन जिंकून येयल्यात त्याचो अनुभव कितें तुमच्या थ्रू, म्हणजे कितें कसो कितें अनुभव, कामां कशी कितें तुमच्या कडल्यान जाली ती जरा सविस्तर तुमच्या कडेन. तुमकां नमस्कार. सगळ्यात पयलीं म्हजें नांव मनोहर यशवंत धारगळकर. हांव धारगळ मतदारसंघासून एज अ झेडपी म्हणून निवडून आयलो. सगळ्यात पयलीं हांवें म्हजें इलेक्शन 2012 पंचायत इलेक्शनाक हांवें कंटेस्ट केलें. ते इलेक्शन हांव हरलोलो. त्या उपरांत हांव म्हजे हॉटेलान हांव कामाक वयतालो. म्हजें काम चालूच आसलें. आयज योगायोग कसो अशें जें म्हणटात देव तुका दिवपाचें आसा तें बसलेल्या जाग्यारूच दिता अशें. तेन्ना आमचे डेप्युटी CM जे पयलींचे बाबू आजगांवकर हांच्या बरोबर म्हजो भाव सावळो धारगळकर तेंचें एक बरें रिलेशन आसल्या कारणान तेन्ना तेंणी म्हाजें प्रपोजल बाबू आजगांवकरा कडेन दवरलें. आनी बाबू आजगांवकरान म्हाका एज अ हॉटेलान फोन केलो आनी म्हाका आपल्या सचिवालयान आपयलो. तेन्ना ते मिनिस्टर थंय डेप्युटी CM आनी म्हाका म्हणपाक तुका झेडपीची टिकेट दिता, तूं कंटेस्ट कर, तूं इलेक्शन. आनी तांकां साथ दिवपाक आमचे दयानंद भाई सोपटे जे पयलीं मांद्रेचे आमदार आसले तेंच्यांनी दोगांयनी एकठांय मेळून आमचें जें झेडपी इलेक्शन म्हाका टिकेट दिली आनी तेंच्यांनी म्हाका निवडून हाडपाक खूब हातभार लायलो. 2020 सालान तेन्ना कोरोनाच्या काळान आमचें इलेक्शन जालें आनी त्या इलेक्शनान आमकां खूब लोकां मदीं वचपाकूय आमकां खूब ते त्रास जाताले. त्या कठीण काळान आमी आमचें इलेक्शन जिखलें आनी आतां गेलीं 5 वर्सां आमी आमचें चांगल्या प्रकारे काम करता. आयज आमचो CM जो श्री आदरणीय प्रमोद सावंत सर हांच्यांनी आमकां झेडपी लागून आमकां हे फावटी बरो फंड तेंच्यांनी आमकां दिलेलो आसा, जेणे करून आमी तो फंड आयज युटिलायज करून आमी बरीचशीं कामां केल्लीं आसा. आयज जर आमी म्हटलें पयलींचे झेडपी आसताले तांकां एक कमी फंड आसल्या कारणान मोठमोठी कामां करूंक मेळनासलीं. पूण हे फावट आमकां एक बरी संदी मेळ्ळी की आमकां जो चांगल्या प्रकारचो फंड दिलो आयज सरकारान आनी आयज आमी मोठमोठी कामां करूंक पावले. आयज आमी जर पळयलें प्रत्येक वॉर्डान आयज म्हाका जवळ जवळ 5 पंचायती येता. परसकडा, वेर्डोडा, तुवें आमचे पार्से आनी धारगळ हे मोठमोठे पंचायती. आज ह्या मोठमोठ्या पंचायतीन जर काम करता जाल्यार तसो फंड आसपाक जाय. आयज जर हांवें पळयलें जाल्यार आमी पेवर्सांचें काम केल्लें आसा, फुटपाथीचें काम केल्लें आसा, रिटर्निंग वॉलची हेजी कामां केल्लीं आसा, मंदिराचें सोबीकरण केल्लें आसा, खंय गणपती विसर्जनाची शेड आसा ती शेड आमी घातलेली आसा. आनी हे फावटी हांवें जर चडांत चड भर दिलो तो म्हणटा तो एज्युकेशनाचेर. आयज आमची जी स्कुलां आसा, आयज आमचें लोकशिक्षण हायस्कूल आसा, ह्या हायस्कुलाचें फूल पेंटींग केल्लेलें आसा. दुर्गा हायस्कूल पार्से आसा तेजे 2 रूम फूल कन्स्ट्रक्शन करून फूल आमी रिनोवेशन करून तें काम केल्लेलें आसा. तशेंच मांद्रीश हायस्कूल आसा. अशें जायतीं स्कुलां आसा. इवन आमचे आत्मविश्वास जे स्पेशल भुरग्यांचें स्कूल आसा त्या स्कुलाक आमी हातभार लायलेलो आसा. इवन आमी स्कुलांक सॅनिटरी पॅड नॅपकीन जे आमचे बॉक्स आसा ते दिल्ले आसा, ते प्रोवायड केल्ले आसा. इवन आमचे वॉटर फिल्टर ते आमी स्कुलांक प्रोवायड केल्ले आसा. अशीं जायतीं कामां आमी केल्लीं आसा. खुर्चे दिल्ले आसा. जवळ जवळ 10-15 सावंड सिस्टम हे फावटी हांवें दिल्लेले आसा. अशीं जायतीं कामां केल्लीं आसा. तर आतां पयलींचो जो फंड मेळ्ळो तो कमी, आतां ह्या टायमार जास्त फंड चालू आहे. हय, ह्या टायमार आमकां जवळ जवळ 30 ते 35 लाख पर इयर मेळटा फंड. त्या माध्यमांतून आमी आमची कामां करून घेतलेलीं आसा. अच्छा, आतां तुमची अपेक्षा कितें आहा, म्हणजे पयलींचो आनी आतांचो जर का तुमी निवडून येयल्यात आतां, तर तुमी कितें करूंक सोदतात, म्हणजे कशा प्रकारे पयलीं पेक्षा? आतां फुडें आतां आमच्या येणाऱ्या डिसेंबर म्हयन्यान आमचें इलेक्शन झेडपीचें परत जावपाचें आसा. आमचो हो असो आमी फक्त एक बाबा खंय तरी आमकां जर फुडार गावलो जाल्यार आमी एक भुरग्यांक खंय तरी भुरग्यांक खंय तरी जॉबाक लागून अशें बाबा कितें स्किमी डेवलप करपाक तेजेर आमी चडांत चड भर दितले. आतां अनएम्प्लॉयमेंट मातशें वाडत चल्लां, ताका लागून तेजेर भर दिवपाक आमी प्रयत्न करतले. जेणे करून एक बाबा स्मॉल एक बिझनस स्टार्ट केलो जाल्यार त्या बिझनसाक बाबा 4 माणसां जाय ती बाबा आमी आमच्या मतदारसंघातील लावंक शकता. अशा तरेन आमी कितें तरी एक प्रोजेक्ट करपाचें प्लॅनिंग आसतलें आमचें. धन्यवाद सर.